फ्रेंड्स, आयज आमची रेसिपी जावन आसा रायस चीज बॉल्स. तेका लागून न्हू हांवें सगळे हे म्हाका जाय ते व्हेजिटेबल्स सगळे हांवें बारीक कातरून घेतल्या. तुमच्यान ग्रेटूय करून घेवं येता. हो हांवें न्हू रायस घेतला. हो ताजो केला हांवें, पण तुमचे कडेन लेफ्ट ओवर रायसूय आसा जाल्यार चलता, तेचे बी करूं येता तुमच्या. तितून न्हू मागीर चिली फ्लेक्स घातले हांवें आनी ऑरिगेनो घातला. तुमकां जाय जाल्यार आनी एक पॅकेट घाला ऑरिगेनोचे. मागीर जिंजर गार्लीक पेस्ट घातल्या. मातशी सुबेसूत घाला जिंजर गार्लीक पेस्ट, मागीर टेस्ट बरो येतलो. आता न्हू मसाला मॅजीक तो मसालो घालात पॅकेट. आनी तुमकां नाका जाल्यार स्कीप करूं येता. इल्लें मीठ घालात, टेस्ट करून पळयात कशें आहा तें, आनी मागीर जाय जाल्यार आनी ऍड करात. हे आतां न्हू स्लायस ब्रेड आमगेर हाडलेले, ते उरलेले ते हांवें मातशें उदकान फुगोवन घेतल्यात आनी हितूर घातल्या, मागीर बायंडींग मातशें बरें येता. आता हे सगळे न्हू घातलेले इंग्रेडियंट्स मिक्स करून घेयात. मातशें शीत बरें ते चिड्डून घेयात. हे पळयात, आमचो तो स्लायस ब्रेड उरलेलो म्हणटा न्हू कालचो, तेचे आतां हांव ब्रेड क्रम्स करता. हय, हे आतां हे फ्रायरान हांवें न्हू कुरकुरीत करून घेतल्या. आतां हांव ते हितूर घालता आनी आयदनान आनी मिक्सराक लायता. हे पळय हांवें अशें पयलीं बॉल्स केल्या, मागीर ते फ्लॅट केले अशे, आनी तितून इल्लोसो चीज घातला. म्हाजे कडेन मोझरेला चीज आसलो, हांवें तोच यूज केला. तुमच्यान ते चीज क्यूब कशे ते बी घालूं येता भितूर धाकटे करून. चीज घालून असो मागीर बॉल करून घेतला, रायस चीज बॉल. ह्यो आतां चीज स्टफ्ड रायस बॉल न्हू आमी स्लरीन घालया. हे रायस फ्लावर स्लरी आहा, तेतून बरें डीप करून घेयात आनी मागीर न्हय तो ब्रेड क्रम्सान लोवन घेयात. हे आतां चीज बॉल्स एअर फ्रायरान घालया आनी मातशें तेचेर न्हू मातशें तेल घालून घेयात. मातशें चड न्हू. हे पळयात एअर फ्रायरान चीज बॉल्स कशे जाल्यात ते. क्रिस्पी जाल्यात सारखे भायल्यान आनी ज्युसी भितूर.